हाय गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. आणि हांव फास्ट ना मोटरा कडेन वयता, कारण खूब वारें येता पूण एक पावसाचो बूंद पडना पळय हिंगा. पळया तुमकां दाखयता. अशें काळे जावन आसता सगळी कडेन. इतले काळे जाल्या म्हणल्यार सुद्दां एक उदकाचो ड्रॉप पडना म्हणल्यार पळया तुमी. मोटरा कडेन पावल्या. ती काबेत आहा न्हू तशी सारकी येता आनी म्हाज्यान ऑलरेडी फातर दवरले आसा. ह्या सायडीच्यान आहा पळय मातशें ओपन आसा पळय, हिंगसान अशें उदक वचपाक शकता भितर. सो हांव तें सारकें करता मातशें, नाल्यार उदक गेलें न्हू मोटर बी वयतलो आनी मागीर आमकां उदक बी मेळपाना. एक दोन फातर दवरले हांवें. आज फायनली ना पावस बारीक बारीक पडपाक लागला. सो हांव परत घरा कडेन धांवता आनी फुल्ल भिजतलें फर्स्ट पावसान. आमगे थिंग बी पावस पडला आसतलो आयज. आनी तुमकां सगळें आयज ना गरमे कडल्यान मातशें जाता सारकें सुकून मेळटलें. मोबायल बी भिजतलो. हांव धांवता, मागीर मेळटा तुमकां. A few moments later. कितें करता रे तुवें? तें उदक उडोवपा मागीर उडोवप न्हू तें. सारांश भैया तुका थंडी जावपा ना? थंडी जावपा ना? कसली काय चडटा? सांगलें न्हू पावस पडटा म्हण. हांव ना सकलसान वयर पावता मेळना पावस गेलो आनी इल्लो असो पडलो. तितलो पडलो पळय ते मानेशान आनी उदक सगळें भरून उडोवन दिलें. नंतर इल्लो सुद्दां पावस पडला. म्हाका अशें दिसलेलें की आयज खूब पावस पडटलें, उदक बी जातलें म्हण. मार्गांव त्या सायडच्यान बी खूब पावस पडलो खंय, पण हिंगा इल्लो असो. एवरी टायम आमगे एरिया कितें जाता तें सांगता तुमकां. सगळ्या पावस पडटा, सगळ्या काणकोणा बी सगळ्या पावस पडटा. पूण आमगे एरिया लास्ट पावस पडटा. म्हळ्यार इन द सेन्स जो हेवी पावस आसता पळय सगळ्याच्या लास्ट पडटा. सगळ्यांची सगळे कडेन उदक बी व्हांवून गेल्यार सुद्दां आमगे पावस पडना. सारको पावस बी हेवी जाता पळय तेन्नाच पावस पडपाक लागता. सकाळच्यान मळब दाखयलें पळय तुमकां, कितले काळें आसलो तो पळय. इतली काळोख आसल्या म्हळ्यार खूब पावस पडपाक जाल्या, पूण कांय ना. थोडोसो तितलो पडलेलो आनी ना. पूण इल्ली सुद्दां वत येयला. दिसभर मड आसलेलें, कपडे बी कांयच सुकले ना. पावस येयला तो येयला आनी लायट बी येयला. सकाळी आय थिंक 8:30 अशी गेली ती लायट, अजून येयला. तरी बरें हांवें सकाळ फुडना सगळें उदक बी भरून दवरलें. आनी मागीर हांव सकयल गेल्लें पळोवपाक मोटराक. सो आतां म्हाका उदकाची टेंशन ना. आनी हांव आतां भाणावूच घालपाक वयता. म्हाजे बी अजून पावचो आसा, तो लेट जाता दिसता. 5:30 पावता खंय. पळया तो येयलो नंतर तुमकां मेळटा. तेका पावस पड म्हणटा. सकाळ गेली लायट अजून येयला. सकाळी गेलेली लायट. किती हाडलें? खंय आलो तू सांग? खंय आलो? हा खंय आलो सांग पपय. खंय आसलो रे तो? खंय आलो? आतां इतले दीस समर्थागेर आलो तो आतां. यो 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 आम सोदतालो तुका, आम रडटाले घरामध्ये. हा तू ना म्हण सगळ्या सांगलें हांवें. बुकलो ना म्हण आमगेलो. खंय आसलो तू? रट्ट वेळ आसता आतां. जगान मेळ्ळी. माजर आसपा ते कितले दिसांनी घरा कडेन येयले. आमकां दिसलें कोणी ना वागान बी व्हरलें म्हण. आमी ते टेंशन जाल्यार 2. आनी हांवें तुमकां सांगलें ना बी की तेका कोणी व्हरला बी. आयज आपुणशें थंयसान तें येयलें तें आमकां मेळ्ळें. इतली बरें दिसली खबर आहा तें येयलें तें घरा कडेन. अजून लायट येयली ना. सांजचे 6:30 जालीं पूण कितें येवपा ना दिसता. पळया कितें 8 म्हळ्यार येत जाल्यार ना. तेज खातीर आतां ना
पूण म्हाका व्हिडिओ तर घालपा जाय. आतां म्हादेवा मोबायल घेवन येयल्या, तेजे वयल्यान शूट करता. म्हाजो मोबायल बी स्विच ऑफ पडलो आनी म्हाका पळोवपा जाय पावर बँका चार्ज बी आसा जाल्यार चार्ज आसल्यार मागीर मोबायल चार्ज करून म्हाज्या मोबायलार सगळे व्हिडिओ ट्रान्सफर करता, मागीर तितून एडिट करता आनी मागीर अपलोड करता. सो आयचो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जाल्लो आसतलो आनी तुमकां गर्मे कडल्यान मातशी राहत मेळ्ळी आसतली. सो ओके गाइस, कल मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ. तब तक के लिए बाय. अपना ख्याल रखना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना.